गोंयचे जनतेक मोदीची गॅरंटीची गरज ना। गोंयचे जनतेचे प्रश्न सोडोवपी गॅरंटीचो खासदार जाय अशें म्हणीत उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेसीन भाजपा गुजरायलो। सेगीत 5 फावटी वेंचून येवपी सद्याचे भाजपाचे खासदार जनतेचे प्रश्न सोडोवपाक अपेसी थारिल्ल्यान लोकां मदीं तांचे विशीं तिडक आसा। ताका लागून हे फावट काँग्रेसीच्या उमेदवाराक वेंचून येवपाची संद आसा असो विश्वासूय काँग्रेसीच्या पदाधिकाऱ्यांनी उक्तायला। सगळ्या गांवांक आवर्जून हात जोडून विनंती करता, आयज 7 तारखेक विचारपूर्वक विचार करून सगळे समाजाचे सगळे पक्षाचे पक्षान तुम्ही खंयच्याय आसा पण त्या पक्षान तुमच्या खातीर कितें केलें, तुमच्या भयणी खातीर कितें केलें, तुमच्या चेड्या खातीर कितें केलें ते आयज विचार करून वोट करपाची गरज आसा। काँग्रेसीन केन्ना अशें करूंक ना। आयज काँग्रेसीचो जर तुमी मॅनिफेस्टो पळयलो अख्ख्या इंडियेक ह्या मॅनिफेस्टोचो चर्चा आसा आनी आमकां अभिमान आहा। आयज जो मॅनिफेस्टो तेंच्यांनी केला सगळ्या कडेन तेच तेजी चर्चा आसा आनी हे सांगता मोदीची गॅरंटी, मोदीच्या नांवान वोट करा। आमकां मोदीची गॅरंटी नाका, आमी गोंयांत रावता, आमकां जो मेन लोकप्रतिनिधी आसा तेची गॅरंटी जाय। म्हाका सांगा हे मोदीची गॅरंटी घेवन म्हणटा वोट मारा, आमचो आमी सामान्य लोक मोदीक सोदपाक वयतले आनी मोदीक मेळपाक दितले, मोदीची गॅरंटी आमी विचारपाक वयतले ना। ना लोकांक सांगता तांकां सांगा आमकां मोदीची गरज नाका, मोदीची गॅरंटी नाका, आमकां जो लोकल प्रतिनिधी आमच्या खातीर कोण झडटलो तो आमकां जाय। तेच प्रत्येक लोकांनी आज विचार करपाची गरज आसा। हो जो खासदार आसा जो गोंया खातीर काय उलयना, गोंया खातीर काय झगडना, जो सीएम म्हणटा की म्हादई आमची आवय म्हणटा तो, आनी ती आवय वाटोवपा खातीर ह्या खासदारान संसदेत कितलो झगडलो, कितले फावटी तेणी थंयसर आवाज उठयलो। तेणी सांगलेलें हो जर डीपीआर हे करिना, विड्रॉ करिना जाल्यार आपूण रिजायन करता म्हणून। तो रिजायन जालो, कित्याक जावना तो रिजायन? आतां रिजायन करपाची गरजूय ना तुका। आतां 7 तारखेक लोकां कडेन मागता हांव की तुमी तेका तेंचे जे विश आसले पळय रिजायन करून बसपाच्या घरात ते तुमी फुलफील करा। हेच्या पयलीं खूब हे येवन गेले, आमचे डिक्टेटर्स येवन गेले भारतान, पूण ही डिक्टेटरशीप लोकांनी खंय ना खंय एक लिमीट आसता तेका, ती थंयसरल्या थंयसर लोकांनी बंद करून ती सोंपयल्ली आसा। सो मागता हेज्या फुडें अशें जावंक दिवं नाका। लोकशाही वाटया छत्रपती शिवाजी महाराजान सुद्दां स्वराज्या खातीर ते झगडलेले, पूण दुसऱ्या लोकांचेर तेणी अत्याचार केन्नाच करूंक ना, दुसऱ्या धर्माचेर तेणी अत्याचार केन्ना करूंक ना। सो हेज्या खातीर आमी कम्युनल हार्मोनी दवरून सगळ्यांक वांगडा घेवन आमी वांगडा वचपाचें। हेजे वयल्यान काँग्रेस पक्षाची आयडियोलॉजीच ती आसा। सो आतां ज्यो आमी गॅरंटी म्हणटा, आमच्या मेघश्याम बाबान ज्यो गॅरंटी मेन्शन केल्यो पळय ती मोदीची गॅरंटी आमकां नाका आनी लोकांकूय नाका, लोकूय उलयता लोकांकूय नाका।